समेस्त गोंयकारांक क्रांती दिसाची खूब खूब परबी। आयज 18 जून आनी म्हाका खूब खुशी जाता की आयज हेच निमतान आमी भारत मंडपाची फुडल्याचो आसा आनी एक दुसरी एक क्रांती जी जाता ती म्हणल्यार तांबडी मातयेची कावी कलेक लागून क्रांती। आनी म्हाका खूब बरें दिसता की भारत मातेन परत एकदां आमची गोंयची मातयेक उलो मारून आपले राजधानीक आपोवन एक क्रांतीक एक वेगळें स्वरूप दिल्लें आसा। एक जाल्ली क्रांती पोर्तुगीजांक लागून आनी आतां दुसरी क्रांती जाता ती म्हणल्यार तांबडी मातयेक लागून, ती म्हणल्यार आमचें कावी आर्ट। आतां सांगपाचें म्हणल्यार हे नॅशनल क्राफ्ट म्युजियमान हांगा भारताचे सगळे तरेचे आर्ट फॉर्म आसात। पण हांवें जेन्ना सगळें बारीक हितून पळयलें तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की सगळे क्राफ्ट आनी आर्ट आसा पूण आमचें गोंयचें कावी आर्ट ना, तें खंय तरी हांगा मिसींग आसा। सो तेका लागून हांवें ऑफिसर बी आसा तांकां सांगलें की कावी आर्ट हांगा कित्याक ना काय म्हणून। सो तेंच्यांनी सांगलें आमी त्याच आर्टिस्टा लागून रावल्ले म्हणून आनी सोदताले म्हणून। म्हाका दिसता खऱ्यांनीच भारत माता आनी तांबडी माती म्हाकाच रावल्ली म्हणून हो इतकें सौभाग्य म्हाजें की म्हाका आतां तेंच्यांनी परमिशन दिलां की तूं हांगसर कावी आर्ट कर म्हणून। सो म्हाका दिसता आयचो दीस हो खऱ्यांनीच, आनी हें म्हाका उत्तर 18 जूनाक आयज मेळिल्लें आसा। सो म्हाका दिसता खऱ्यांनीच तांबडी मातयेक लागून ही आनी कावी कलेक लागून खऱ्यांनीच ही आमची नवी क्रांती आसा। सो हांव सगळे गोंयकारांक परत एकदां आमच्या 18 जूनाक लागून गोंय क्रांती दिसाची निमतान परबी भेटयतां आनी कावी कलेक लागूनय तुमकां हांव परबी भेटयतां। जय हिंद, जय कावी।